पेडणे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी चांदेल हासापूर सांकवाच्या बांदकामाची थळावी पाहणी केली. यावेळार चांदेल हासापूर पंचायतीचे सरपंच बाळा शेटकर आणि थळावे नागरिक व्हड्या संख्येन हाजीर आशिल्ले. सांकवाचे उरलेले उरफाटे काम रोखडेच आणि नेटानं पूर्ण करून वाहतुकी खातीर सुटसुटीत जातले असो भावडो आमदार आर्लेकर हांणी यावेळार दिला. क्या हो रहा है काम? आता साईड पॅरापेट बोलतात आणि फिलिंग नंतर जी साईड वाईडिंग आणि सगळ्या तेच रेडी करतात. नमस्कार. आयज चांदेल हासापूर ह्या गांवांत आसा जे आयज आमी खुबशीं वर्सां जालीं 40 वर्सां जालीं. हो ब्रीज हांगासर म्हाका दिसता सारकोच ह्या ब्रिजाक जाल्ले कितें तो केन्ना पडटा आनी केन्ना उरता अशें जाल्लें. ताका लागून एस फास्ट आमचो डायनेमीक CM प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत सरान जाता तितलें फास्ट तेजे हें आमकां पास करून दिल्लें आसा आनी तेणी हें करून ताका लागून आयज हो ब्रीज हांगासर उबो जाल्लो आसा. जो आयज आमचे खूब वर्सां जालीं लोकांची अपेक्षा आसलेली कितें हांगासर हो ब्रीज जावचो आनी जे टायमार इलेक्शन आसलें त्या टायमार हांवें तांकां हें आश्वासनूय दिल्लें जे हो ब्रीज हांगासर जातलो म्हणून जे आयज आमचो चांदेल तशेंच आयज आमचे 3 ब्रीज जाल्ले आसा. हासापूर चांदेल ब्रीज हा हो सांगल्या प्रमाणे टायमार जाल्लो आसा आनी काम बऱ्यापैकी जाल्लें आसा. आमी डेली येवन हांगासर पळयताले. आमदारानूय सांगलें आनी PWD हेय आमचो आसलो तेंच्यांनी आमकां बरें कॉपरेट केलां आनी सांगता तें काम सगळें तेंच्यांनी करून दीत आहात ते. तरी पूण नोव्हेंबर मेरेन काम कंप्लीट जातलें अशें तेंच्यांनी आयज सांगलां. फिनिशींग म्हणटा तें नोव्हेंबरान जातलें सेकेंड वीक. गणपती विसर्जन आमी हांगा गणपती विसर्जन करता ते बेगिनात बेगीन मातशें ह्या गणपतीक आमकां विसर्जन करूंक मेळपाचें इतलें हांव तेंच्या कडेन मागता. इंजिनियरा कडेन हांव सरा कडेन मागता आनी सरान सांगल्या प्रमाणे आमकां पूल बेगिनात बेगीन करून दिल्लो. लोकांची जी गैरसोय आसा ती सामकी दूर जाल्लेली आहा. ताका लागून आमी सगळे सरा फाटल्यान रावप ही आतांची गरज आहा इतलेंच मागता. कलवड केल्लो पळय ते बॉक्स कलवडाचे जे एप्रोचीस आसता पळय ते फिलिंग चड येता न्हू ते मातशें आतां पावसान बसला तेका आतां GSB घालपाक लायला तेंका आनी ते लेवल करून दिता. बाकीचे काय हय बाकीचे